जनावरांचे जावपी अत्याचार वाडतूच आसा। मार्सेल वाठारांत गोरवांक फास लावपाच्यो घटनांचो आंकडो कसोच कमी जायना। गोरवां दोंगरार चरपाक वता, मात थंय तांकां फास लावून दवरिल्ले आसता, जातून ती अडकतात आनी तांकां जायती दुखापत जाता। अश्यो घटना बातम्यांनी आसतनाच आनी एक अशीच घटना मुखार येता। एक रेडो अशाच एका फासान अडकून जखमी जाल्लो आनी ताच्या घाव्यार अक्षरशः किडे जाल्ले। तो फास तोडून गांवांत आयिल्लो आनी लोकांच्या आंगार वतालो। ह्या घटनेबाबत म्हायती मेळटाच गोप्रेमींनी तशेंच सिकेरी गोशाळेंतल्या लोकांनी थंय वचून त्या रेड्याक गोशाळेंत दाखल केले। मात अशे प्रकार वाडत आसा आनी खंय तरी गौ मांसा खातीर हे असले प्रकार सुरू आशिल्ल्याचे लोक म्हणटात। हे फास कोण लायतात आनी तातूंत अडकल्ल्या जनावरांचे कितें करता हाचेर खंय तरी चवकशी जावंक जाय आनी त्या लोकांचेर कारवाय जावंक जाय म्हण स्थायीक लोक तशेंच गोप्रेमी मागतात। बहुत आम सकाळच्यान